Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. दोन रस्त्याची कामां आज ताचें उद्घाटन जाल्लें आसा. दोन रस्त्याचे, एक पाळी आनी एक आमचे वाळपय टू ठाणे मेन रोड, ताजे आज हॉट मिक्सिंग काम सुरू जाल्लें आसा. ही डेव्हलपमेंटल कामां लॉंग पेंडींग आशिल्ली, फायली खूब लॉंग पेंडींग आशिल्ल्यो, पूण त्यो क्लियर जाल्यो. So I am thankful to all आमचे इंजिनियर्स हांगा आसा, आमचे एई आसा, जेई आसा आनी I am thankful to the engineers, PWD department, honourable minister Mister Cabral, आमचे मुख्यमंत्री. हे सगळे आमचे फायली क्लियर जाता म्हणून ही कामां आज सुरू जावपाक पावली. म्हणून अशेंच मागता की असोच सहकार्य आमच्या सरकाराचो आसचो. पर्येचे आमदार देविया राणेन केरी गावच्या पंचायती बरोबर मेळून रोजगार मेळावो दवरला. टायम असो लॅप्स जावचो न्ही. त्या टायमान भुरग्यांनी कितें तरी एका कित्याक बसचें, वचून शिकचें. आनी आतां कितली संदी येता. आतां पळयात, येदो व्हडलो मोपा एअरपोर्ट सुरू जातलो हांगा. आतां ही जी तांची कंपनी आसा, आमच्या शेजाऱ्या सांगळे मतदारसंघात आसा. तांणी सांगलां, फुडल्या मार्च पर्यंत, फुडल्या 4 म्हयन्या भितर तांकां आनी 100 लोक जाय. सो म्हाका खात्री आसा की तुमी फक्त सांगळेचेच लोक न्ही, आमचे बी भुरग्यांक, आमच्या मतदारसंघाच्या भुरग्यांक संदी दितले. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गावस.